पयली सुवातेर गोंय क्रांती दिसाची सगळे गोंयकारांक हांव शुभेच्छा दिता। 18 जून 1946 ह्या दिसाक गोंयांत एक क्रांतीची ज्योत जी पेटयल्ली दोतोर राम मनोहर लोहिया, दोतोर जुलियांव मिनेझीस आनीक आमचे फ्रीडम फायटरांनी त्या वेळार पोर्तुगेजाच्या सालाजाराच्या विरुद्ध जी हुकुमशाय सालाजाराचे चलताले, जे इनजस्टीस एक्सप्लॉयटेशन जे गोंयकारांचे जाताले, त्या वेळार जेन्ना दोतोर राम मनोहर लोहिया आसोलनाच्या गांवांत जेन्ना आयिल्लो आनीक बारीकशे रेस्ट घेवपाक आयिल्लो, आसरो घेवपाक आयिल्लो आनीक ताका गमोन आयिल्लें की जे गोंयकाराचे एक्सप्लॉयटेशन जाता, ज्या पद्दतीन एक आख्खे गोंयकारांक आमच्या फ्रीडम फायटरांक जेन्ना गमोन आयलें की दोतोर राम मनोहर लोहिया गोंयांत आयिल्लो आसा म्हणून हजारांनी लोक जो उलो तेणें त्या दिसाक दिलो आनीक जे भाशण जे तेणें केलें लोहिया मैदानाचेर, एक कीट जी पेटोवपाक जाय आशिल्ली अगेन्स्ट द सिव्हिल डिसओबिडियन्स मुवमेंटा जेन्ना तेणें एक उलो दिलो, म्हाका दिसता एक आमचो इतिहासीक दीस आनीक एक भांगराचो दीस। हजारांनी लोकांक गमोन आयलें की दोतोर राम मनोहर लोहिया जो आमच्या देशा पासत झुजलो, तेगेले व्यू आशिल्ले आनीक आख्खे देशभर झुजून कितले पुसा ताका जेलींत घातले, ते फंक्शना नंतरूय ताका जेलींत घातलो, पूण तेगेले व्यू सदांच गोंयकारां पासत सदांच स्पेशल आसतले। दोतोर मनोहरराय सरदेसाय त्याच्या कवितेन सुंदर उल्लेख केलो की दोतोर राम मनोहराचो की उदोक पासून रगत जालें आनीक जेन्ना आज जे आदेश आमी ह्या सरकाराचे चोयताय, खास करून त्या वेळार जे फ्रीडम फायटरांचे एक चिंतप आशिल्लें, गोंय माणकुलें गोंय सांबाळपाचें, माणकुलें गोंय दुसरे वेस्टेड इंटरेस्टाचे मनीस आज जे गोंयांत पाड घालपाक मुखार सरलेले आसा। आज म्हाका दिसता आमचे फ्रीडम फायटर दाद देसायन प्रत्येक ह्या फंक्शनाक तो उलयता, आमकां हिस्ट्रीची याद तेणें केली की त्या वेळार गोंयांत कितें जातालें, खंयच्या पद्दतीन आमचे स्वतंत्र सैनीक झुजले, कितले मेले आनीक म्हाका दिसता आज जे लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशनाचेर तो उलयलो, सिट्युएशन ज्या पद्दतीन डेली गोंयांत मर्डर, गोंयांत रेप, गोंयांत चोरयो, हे सगळे जरी तर चोयल्यार म्हाका दिसता हूंय ना हूंय आमचे फ्रीडम फायटरान जे चिंतलेलें आज गोंयांत तेंगेलें हें स्वप्न न्हू, हें स्वप्न आज भुरग्यांनी, हांव उल्लेख करता, भुरग्यांनी आमी चिंतपाक जाय, तरुण पिळगीन आज चिंतपाक जाय। विकास जाता, विकासाच्या नांवान करप्शन जाता। आज प्रत्येक मनीस रोड एक्सिडेंटान कितले मनीस मरता, आमची हेल्थ फॅसिलिटी सारकी आहा काय कितें, आनी खास करून आमच्या फ्रीडम फायटरांक जे म्हाका दिसता आज आमचे पासत ते झुजले, मेले, तेंगेले भुरग्यांचेर जे अन्याय जाता, जे जॉब तांकां दिवपाक जाय आशिल्ले ते मेळटा काय कितें। म्हजें मत अशें आसा की दीस गव्हर्मेंट जे हो बीजेपी सरकार लास्ट 13 years has failed because Goa that was known to be liberal, Goa that was known to be एक युनिक आयडेंटिटी आसताली, पूण आमचे मदें डिवायड करून आज द वे कम्युनल हार्मनी आमगेली डिस्टर्ब करपाक जावं, क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम भावाची कम्युनल हार्मनी हूंय ना हूंय डिस्टर्ब जालेली आसा, हे मॅक्सिमम एक्सप्लॉयटेशन ह्या सरकारान केलेलें आसा, डिवायड करून इलेक्ट्रल गेन जाला। हूंय ना हूंय आमी म्हाका दिसता चिंतपाक जाय, फुडाराक विचार करपाक जाय, ह्या सरकारा विरुद्ध जो मनीस मुखार सरता तेका ते एंटी नॅशनल म्हणटा, जो मनीस प्रोटेस्ट करता तेका जेलींत घालता। तर हे हक म्हाका दिसता हूंय ना हूंय जे फ्रीडम फायटर आमकां दे, इट इज अ रायट टू प्रोटेस्ट आनी मुखार आमी हे गोंयकारांक जागे करपाक आख्खे गोंयभर भोंवतले आनी म्हाका खात्री आहा
की आज दोतोर राम मनोहर लोहियाचे जे विचार आशिल्ले गोंयच पासत जे विचार आसले देशा पासत हे विचार मुखार जावचे म्हणून हे सगळे आमचे गोंयकार भाव उठतले म्हणून आशा बाळगता. CM has said Goa has a good detection rate in the crime. So how do you look at this? See, if you look with the number of crimes in the first place, daily there is a murder, a rape, robberies, fights, gundagiri. This was never happening in the last so many years. You remove the record. The detection rate of crimes. What about the prevention? Why can't the government prevent it? What happens to our we've got the worst ranking with regards to implementation of policies and several things. So Goa is basically turning into a Goa Republic. The CM has a right to say what is it, but the reality is that Goa is turning into a absolutely banana republic. आणि मुखार गोंयकाराचो फुडार कितें हो सरकारा अंडर म्हाका दिसता इज अ big question mark.